आज आम्ही सायट इन्स्पेक्शन घातलें आहे की आम्ही श्रमदामा अंडर जी आम्ही स घरां घेतलेलीं आसा आनी तातूंतल्यान आज आम्ही भोमा गांवांतले शशिकला गावडे हाचें घराचें इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्ले म्हणजे खंय बरें कितें जालें आनी फुडलें करपाचें आनी आमचे म्हणजे प्रत्यक्ष ह्या भागाचे पंच आनी माजी सरपंच सुनील बाब आसात मनोहर बाब आसात आनी प्रमोद आसा अशे सगळे आसात आनी जो आमी टार्गेट घेतलो श्रमदामा अंडर फाटल्याच म्हयन्याक आमी सुरवात केल्लें लागीं लागीं म्हाका म्हयनेसून जावंक नासलो आनी आज हें जें काम आसा एटलिस्ट आमकां एक 70% कंप्लीट जाल्लें आसा म्हणजे ताजें फिनिशींग उरलेलें आसा तें आमकां फुडल्या सादारणशे 15 दिसां भितर किंवा एक म्हयने भितर सोंपपाक जाय आनी आमचे कल्पना आसा सगळे म्हणजे जवळ जवळ केपें सांगें काणकोण ह्या भागांतली जितली आमी घरां घेतलेलीं आसा ती जवळ 70 घरां घेतलेलीं आसा ती 17 घरां आमकां 27 जुलय पयलीं म्हणजे म्हज्या वाडदिवसाचे पयलीं आसा ती कंप्लीट करपाक असो एक टार्गेट घेवन गेल्ले आनी त्या दिसाक आमी प्रत्यक्ष तांकां चावी नकल करपाक सोदता म्हणून आजच्या दिसाक शशिकलाबाईचें घर जें आसा तें प्रत्यक्ष पळोवन ताजे संदर्भांत पाहणी करपा खातीर आनी प्रत्यक्ष ह्या भागाचे जे सुनील बाब आनी मनोहर बाब आनी प्रमोद आनी आमचे स्थानीक कार्यकर्ते आसा तांणी चड इनिशिएटीव घेतलेलो आसा म्हणून ताच्या सकट आमी प्रत्यक्ष इन्स्पेक्शन करप ताची पाहणी करपा खातीर आयिल्ले. सर आज सादारणशे परिवारान तुमी 5-7 घरां बांदतात सो प्रत्येकाचें सिच्युएशन इतलेंच आसा 60-70 कांय जाणांचें 50% जाल्लें आसा हें मातशें फुडें गेल्लें आसा एक फाटल्या 8 दिसान पावस भरपूर पडले तेन्ना मातशें फुडें उरलें फुडल्या आठवड्याक आज पावस नासलो जाल्यार आमी फुडल्या म्हयने भितर आमी घराक पूर्णपणे कंप्लीट करपाचो टार्गेट आमी घेवन वता आनी निश्चितपणे जातली हे जातले नळे वेळ घालून सगळ्या 27 तारखेक त्या दिसा तुमचो वाडदिवस आसा वाडदिवसा दिसा 27 जुलया दिसा तांकां सादारण कितल्या घरांक तुमी दितले त्या दिसा 17 घरांक आमी बर्थडे दिसा तुमचे 17 घरांक आमी चावी दितले.